आमकां काल एक व्हिडिओ येयलो तेजेर कळ्ळें की हांगसर एक लायब्ररी आहा म्हणून आनी लायब्ररीचे आमकां पयशे येता म्हणून. बट तसलें हांगसर कांय ना. आमचें हें कितें आसा पळय शेड ती आमी आमच्या पयशांची सगळे आनी आमी पंचायती कडल्यान 1 रुपया घेतलो ना. कसलोच आमकां खर्च ना पंचायतीचे कडल्यान. आमचे कडल्यान कसले पयशे ना. सावड्डी पंचायतीन लायब्ररीच्या नावान सुमार 4,70,000चे स्कॅम जाल्ल्याचो आरोप काँग्रेस पक्षाचे सावड्डी मतदारसंघाचे गटाध्यक्ष संकेत भंडारी हांणी केल्लो. त्याच प्रमाण हाची चौकशी जावची म्हूण तांणी मागणी केल्ली. दरम्यान ह्या घटनेची दखल घेत कापशी वाठारांतल्या तरणाट्यांनी ह्या वाठारांत कसलीच लायब्ररी नाशिल्ल्याचें स्पश्ट केलां. हांगा फक्त गणपती विसर्जन थळ आसून थंय सरस्वती पूजन जाता, मात थंय लायब्ररी ना आनी ज्यो आलमारी दिसता त्यो कमिटीच्यो आशिल्ल्याचें तरणाट्यांनी स्पश्ट केलां. हे फंड्स खंय डायवर्ट जाल्या हें आमकां खबर ना, मात ताची चौकशी जावंक जाय म्हूण थंयच्या तरणाट्यांनी मागणी केल्या. तर आमकां काल एक व्हिडिओ येयलो तेजेर कळ्ळें की हांगसर एक लायब्ररी आहा म्हणून आनी लायब्ररीचे आमकां पयशे येता म्हणून. बट तसलें हांगसर कांय ना. आमचें हें कितें आसा पळय शेड ती आमी आमच्या पयशांची सगळे आनी आमी पंचायती कडल्यान 1 रुपया घेतलो ना. कसलोच आमचो खर्च ना पंचायतीचे कडल्यान. आमचे कडल्यान कसले पयशे ना. तुम पंचायत जाले तुमच्या कन्सर्न पंच आसता. हय, काल आमी ते व्हिडिओ व्हायरल जालो म्हणटकीर अर्जंटली आमी मिटींग घेवन पंचाक आपोवन हाडलो आनी पंचाक तेन्ना विचारलें की हांगसर अशें जाल्लें. पंचान सरळ सांगलें की कमिटी हेजेर नांवाच्या श्री गणेश विसर्जन सुविधाश्रमा नांवाच्यान पयशे येयल्या आनी ते नवूय पंचायतीन वांटून घेवन तेंच्यांनी ते दिल्या म्हणून फंड्स. बट तेंच्यातल्या त्या फंड्सांतल्यान आमकां 1 रुपया येवना आनी आमकां कसलें सामानूय येवना. ह्या फोटिंगपणा बद्दल तुमी कितें करतले आतां? पंचायत डायरेक्टर कितें लेटर बीन करतले? आमी पंच ऑफ डायरेक्टरा कडेन लेटर करून सगळो RTI मागपाची आमची हें आसा, सगळी तयारी आसा. आनी ते इन्क्वायरी करा म्हणून. आनी इन्क्वायरी जावपा जाय. हो व्हिडिओ जेन्ना व्हायरल जालो तेन्ना आमच्या प्रेजिडेंटान रोखडीच आमची ग्रूप आसा आमचो शारदोत्सव हेचो, तितून मिटींग अपॉयंट केली आनी आमी येयले सगळे आनी आमी पंच मेंबराकूय आपयलो तेन्ना थंय तोय येयलो. सो ताका विचारलें आमी. पूण हितून सगळ्यांक फर्स्ट म्हळ्यार तो फायनान्स गेलो, पयसो गेलो तो एक सेकंडरी हें जाता. पूण फर्स्ट हें जाता की हांगा लायब्ररी आसा म्हणून. सो आमी पयलो क्वेश्चन हो विचारता की तुका कोणी सांगलें की लायब्ररी कर म्हणून? हो फर्स्ट हें. सो आतां परमिशन तूं घेनासतना आमी हांगा कितेंय बारीकशें कितें करता आमी 10 जाणां विचारून करता. सो हितून तें हेंच जायना की फर्स्ट हें तुका हांगा कोणी सांगलें की हांगा लायब्ररी कर आनी लायब्ररी कर म्हणलें म्हणटकीर तो फंड हें जालो आनी फंड हें जातकीर ते पयशे खंय ते 9 जाणां भितर कितें केलें खंय ते आमकां ते लागत ना. ते 9 जाणां कितें करूं पूण आमकां एक सुद्दां पावना. ते पावपा नाकाच, ते नाकाच पयशे. पूण फर्स्ट हें कितें की लायब्ररी केलें म्हणून हांगा लायब्ररीच ना जाल्यार हांगा ते 2 तुमी आरमारी दाखयता पळय त्यो सुद्दां 2 आरमारी त्यो आमगेल्यो कमिटीच्यो जाल्यार तुमी आतां पळोवंक शकता. हितून कांयच येना. काल सुद्दां तो येवन तेणें अशें हें केलें की हय म्हणून सांगलें तेणें. मागीर इतले स्कॅम जेन्ना जाता तेन्ना वाड्याचो डेव्हलपमेंटा खातीर खंय तरी फटको बसता अशें दिसता तुमकां? आतां पळय अशें कशें आतां इतलें हें जालें म्हणटकीर आतां आमचे फ्रेंड सर्कल इतले आसा की सगळे आमकां फोन करून विचारतात की बाबा लायब्ररीचे बूक मेळटले आनी कितें मेळटलें अशें करून आमकां विचारता. हें आमकां खबरच ना की हांगा लायब्ररी आसा म्हणून. हे जर हे मुखार जर येना जाल्यार आमकां कोणाक कांय कळना नासलें. व्हिडिओ जेन्ना हांवें पळयलो पळय न्हू तेन्ना आमकां सगळ्यांक कळ्ळें व्हिडिओ पळयतकीर, जाल्यार आमकां कळना नासलेलें न्हू. हांव मागपाक सोदता की लायब्ररी म्हणून केन्नाच्यान मेन्शन जाली ती पंचायतीन मातशें सांगचें. आमकां ह्या वर्सा सुद्दां न्हू काल राती आमकां कळ्ळें बाबा ही लायब्ररी म्हणून. पण आमी हांगसर आमच्या हितून आमकां ते गणपती पावोवपा लागून आमी ती शेड केल्ली आनी ती शेडीक फक्त आमी गणपती हे करताले आनी लोक मेळपा लागून आमी ते सरस्वती पूजन करताले. ती आमी एकठांय येवन आमचे बाबा गांवांत कितें जावचें म्हणून आनी आमचें इंटेन्शनूच नासलें की हांगसर लायब्ररी जावची म्हणून. आनी लायब्ररी आमकां तितलो येत ना कित्याक ही जी एरिया ती लायब्ररी करतले जाल्यार खंय तरी मिडल ऑफ खंय तरी हे करपा जाय. हे भितर गांवांत पडटा हांगा लायब्ररी करप हे कोण चिंतचोच ना. आनी आमचे कडेन कोण बाबा डिमांडूय येवना बाबा कितें तरी लायब्ररी करया कितें करया. कोणें तरी सांगपा जाय आसलें आमकां बाबा हांगसर लायब्ररी करया. बाबा कोणा आमच्या गांवच्या कोणाक विचारपा आमकां कमिटीक विचारपा जाय आसलें. पण ते कोणें एक उतरान विचारूना की बाबा हांगा लायब्ररी कितें डायरेक्ट येयले आनी ते तरी बरें तेणें तो काल व्हिडिओ काडलो आनी लायब्ररी आमी काल कामाक गेले सगळे फोन येता अरे तुमच्या ते लायब्ररी हो बूक दी तो बूक दी आनी खंयचो बूक दिवपाचो. आमी फक्त शिकल्या तेच बूक घरा कडेन आनी कांयच ना आमचे कडेन. एकंदरीत हो जो प्रकार जालो पळय आतां तुमच्या वाड्यां भितर तुमी इन्क्वायरी मागतले डायरेक्टरा कडेन पंचायत? आमी सगळे इन्क्वायरी मागतले. तिथे खंय तरी पेपरार स्टेटमेंट येयला की आपूण जें सामान आसा ते लायब्ररी खातीर परत हाडून दिवपाक तयार. काल जेन्ना आमी पंचाक आपयलें तो येवन म्हणपा लागलो हांगसर की आपल्यान ते हांगसरले गणेश विसर्जन सुविधाश्रम नांव दिवन आमी तें सामान थंय दुसऱ्या आपल्या जाग्यार दवरल्या म्हणून बानार. सो तो म्हणपा लागलो आपूण तुमकां तें फाल्यां हाडून दिता म्हणून. आमी ताका सरळ सांगलें तें तुमचें सामान आमकां नाका आनी आमच्या कमिटीचें नांव तुमी घेतलेंच कशें काय म्हणून. काल पंच येयलो हांगा हो सारको एक्झॅक्ट कळटा की हो फॉल प्ले म्हळ्यार कितें तुमी पयशे खावपा लागून तेंच्यांनी आमगेलें नांव यूज केलां. आमकां तेंगेले पयशा गरज ना. पूण हांव कितें म्हणटा तुमकां आमगेलें नांवा सकयल आमगेलें नांव पिड्यार करनाका.
तुम्ही पयशे घेता तुमगेले पर्सनल यूज करता तो खंय युटिलायज कर, पूण आमगेल्या नांवा सकयल जावं आमगेली आतां 27 वर्सां आमगेले हांगा अजून आमचे कोणाचो हें ना आनी आमी जे हें करता आमगेलो उत्सव करता तो बरे भशेन करता. आतां हेज्या मुखार आमचे कसो हें पडटलो तो तेंच्यांनी आमकां जाप दिवची. नमस्कार, आमी सावडे मतदारसंघाच्या सावडे पंचायत प्रभाग नंबर 5 हांगा आसा आनी कापशी वाठारांत भितर आसा. आनी कापशी वाठारांत जर तुमी पळयत जाल्यार हें तुमी पळयतात गणेश विसर्जन सुविधाश्रम जें आसा आनी जुवारी नदीच्या कांठार आसा. आनी ह्या विसर्जनाच्या हितून भितर हांगा एक स्कॅम जाल्लें आसा आनी तें स्कॅम कोणी केला हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आयज लोक एक जाल्ले आसा आनी ह्या स्कॅमा बाबत हांगा चवकशी जावच्यो पंचायत डायरेक्टरान करच्यो. कारण ह्या पंचायतीक सावडे पंचायतीक जे स्कॅम जाला जो 80-90 लाखांचो स्कॅम जे संकेत भंडारी यांनी वयर काडलेले आसा. आनीक ह्या हितून भितर विसर्जन स्थळाच्या आवारांक भितर दाखयल्लें आसा की 4.5 लाख प्लस हांगा हें आसा लायब्ररी आसा म्हणून. पूण प्रत्यक्षांत जर पळयत जाल्यार हांगा लायब्ररीत ना किंवा एक बुकूय ना. जेन्ना पंचाक गोकुळदास हेका विचारलें की हांगा लायब्ररी तूं दाखय तुजे कापशी वाठारांक, तेणी सरळ सांगलें आसा कापशी वाठारांक जे आसा ती लायब्ररी ना, आमी वांटून घेतला. वांटून घेतला म्हळ्यार कितें आसा, वांटून घेतला म्हळ्यार जे पंच आसा तेंच्यांनी सगळे पयशे वांटून घेतले काय कितें असो समज जो आसा तो गांवच्या लोकांच्या आनी युथा मदीं जाल्लो आसा. आनी आयज ज्या गांवचे कापशा वार्ड नंबर 5 जे आसा थंयचे गांवचें नांव जें आसा तें नांव पेड्डीर जाल्लें आसा आनी हेका पूर्ण जबाबदार आसा पंचायत आसतली. तसोच तो वार्ड जो हो आसा. आमी आनीक जे पयले भितर वचून जर पळयत जाल्यार तेंचे आलमारी ज्यो आसा किंवा बाकीचे डॉक्युमेंट जे आसा ते तेंची स्वताचे आसा, तेंची कमिटी आसा. आतां लोकां मदीं समज इतलो गेल्लो आसा, न्यूज जे आसा ते गोंयभर गोंया भायर सुद्दां वयता आनी तांकां जेन्ना फोन येता आमकां बूक जाय म्हण तेन्ना खंय तरी ह्या गांवचें नांव पिड्ड्यार येता, ह्या विसर्जन स्थळाचें नांव पिड्ड्यार येता. आनीक प्रत्यक्षांत जर पळयत आमी आयज तुमकां मुद्दम दाखयता इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां दाखयल्लें आसा तेंची जे डॉक्युमेंट आसा किंवा तेंची ज्यो आलमार आसा तेंची आसा. खंयच्याच फंडांतल्यान किंवा पंचायतींतल्या हितूंतल्यान हांगा लायब्ररीचो एकय बूक येयल्लो ना. म्हणटकीर अशी जेन्ना स्कॅम करता, जेन्ना आमी म्हणटात भारतीय जनता पक्ष जो आसा तो अंत्योदय तत्वाचेर चलता आनी डबल इंजीन सरकार म्हणटा. आनीक डबल इंजीन सरकार गरिबाच्या गरीब व शेवटच्या नागरिकां पर्यंत सुविधा दिवपाचो प्रयत्न करता. आनी जेन्ना सुविधा दिता तेन्ना पंच हो जबाबदार आसा त्यो सुविधा गांवा पर्यंत पावोवपाची. आतां पंच कितपत ताका हें आसा फुलफील आसा हें ह्या वार्डा वयल्यान दिसून येता. आनी अनेक स्किमी ज्यो आसा ह्या लोकांक पावता काय ना हो प्रश्न निर्माण जाता. कारण फोटिंगपणां जी आसा ती फोटिंगपणां चडय थंय चलना आनी अशें जातनी स्कॅम जी आसा ती स्कॅमाय भायर सरता. आनी हे मोठी स्कॅम जे आसा 4.5 लाख प्लस जे आसा ते स्कॅमूय आयज भायर सरलेले आसा. लोकांक कळ्ळें आसा की हो पंच जो आसा कितपत काम करता आनीक मलाई कशी खावप ह्या पंचा कडच्यान शिकप हें एक ताजें उदाहरण जें आसा तें तुमकां कापशेच्या वार्ड नंबर 5 मेळटा. म्हणटकीर सरकारान आमी म्हणटा डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार जेन्ना बरें चलयता जेन्ना अशें जेन्ना जाता तेन्ना लोकां वयर विश्वास वयता. तो विश्वास वचपाक जायना. हेचे खातीर ह्या स्कॅमाचेर तातडीन म्हणटा तशें चवकशी जावपाक जाय आनी इन्क्वायरी जी आसा ती इन्क्वायरी बसोवपाक पंचायत मंडळाचेर बसोवपाक जाय. इवन सरपंचान हो स्टेटमेंट करपाक जाय आसलो की हे जे फंड आसा ते खंय युटिलायज जाले हें दाखोवपाक जाय आसलें. पूण आयज ते पर्यंत दाखयल्ली ना. आनीक येणारो काळ जो आसा लोकय संतापले आसा. यूथ जर पळयत जाल्यार यूथ हांगा एक जाल्ले आसा आनीक आपले गांवचें नांव हें पेड्डीर जावपाक जायना. हेजे खातीर तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा की हेजी जाता तितली बेगीन इन्क्वायरी जावपाक जाय म्हण. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावर्डे.